शुभ वार्ता मातेव आवास्वर 8 वोल 28-34 उपरांत तो पयले तडीक उतरून गदारेन घराच्या गांवांत पावलो. थंय देंवसार लागलेले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले आनी ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटे वचूंक कोणाकच धैर्य नासलो. आनी जे बोब मान म्हणाले, जेजू दाविदाच्या पुता, आमचे कबरेक तूं कित्याक आयलाय? थारायिल्ल्या वेळा आदींच तूं आमकां दोद्दूंक आयलाय कितें? थंयच लागसर साबार दुकरांचो एक हिंड सरतालो. देंवसार जेजू लागीं अशें पारातूंक लागले, हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडयताय जाल्यार आमकां त्या दुकराच्या हिंडान धाड. जेजून तांकां म्हळें, वसा. तक्षण ते भायर सरून दुकरांत थंय प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवून वचून कडश्या वयल्यान सरोवराक उडोवन उदका बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे सरवणपी मुळ्ळे आनी फोळून धांवले आनी शहरांत वचून ही सगळी गजाल आनी प्रतीक जावन देंवसार लागलेल्यांक कितें घडलें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. हें आयकून शहराचो सक्कड लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वसा जाय म्हणून ताचे लागीं पारातून लागलो. नियाळ. जशें देव सर बरेपणाचें मूळ, तशेंच देंवसार सर खोटेपणाचें उगम. आमी खोटेपणाक बुडलेल्या वेळार सैतानान आमचें जीवन चलोवन व्हरता. जेन्ना आमी कितेंच वायट करता तेन्ना थंयसर देव ना. जेजू आयिल्लो आमकां सर वायटांतावन आनी सैतानाच्या पासातावन सुटका दिवंक. हांव देव म्हज्या काळजांत आनी जिणेंत जागो दिता तर कोण म्हजे विरोध रावत?